आतां आर्ग्युमेंट आशिल्ले, आर्ग्युमेंट कंक्लूड जाले आमचे. कोर्टाचो थोडो बोर्ड हेवी आसा, म्हळ्यार मॅडमीचें काम आसा स्वताचें. सो मॅडमीन सांगलां आपूण 5 म्हळ्यार ऑर्डर दिवपाची ट्राय करता. 5, आज 5 म्हळ्यार ऑर्डर दिली ना समज जाल्यार फाल्यां सकाळी 10ची पयलीं ऑर्डर जातली. ऑर्डर रिजर्व दवरला न्हू? ऑर्डर रिजर्व दवरल्या, आज दिवपाची मॅक्झिमम ट्राय करता म्हणल्या. आमचे आर्ग्युमेंट्स कंक्लूड जाल्यात आनीक फाल्यां सकाळी ना जाल्यार आज सांजची म्हळ्यार ऑर्डर जातली. कितें मेजर इशू आशिल्लो आर्ग्युमेंटान तुमचे? मेजर इशू, मेजर इशू म्हळ्यार 2-3 वस्तू आशिल्ल्यो की आतां कशें जालां, आमचेर मेन एलिगेशन्स आशिल्लें की श्री गौतम ठक्करान जी स्पीच, खट्टरान जी स्पीच केल्या ती आमी बरोवन दिल्ली, म्हळ्यार माधव खट्टरान बरोवन दिल्ली अशी. सो पुलिसेन इन्वेस्टिगेशना टायमार आज जेन्ना से घेवन आयल्या तेन्ना क्लियर बरोवन दिलां की आमकां इन्वेस्टिगेशना टायमार अशें कळ्ळां की जी गौतम खट्टराची स्पीच आशिल्ली ती गौतम खट्टरानच बरयल्ली आनी स्वता उलयल्ली, माधव खट्टराचो तातूंत कसलोच रोल ना अशें म्हूण सामकें क्लियर आयलां. सो आमचे बद्दल एलिगेशन्स खास कांय ना, सिच्युएशन आमची So they might not require Madhav Khattar again. Should be अशें दिसता पयली भितर, कित्याक इन्वेस्टिगेशनाक जर तांचे आतां समज जर अशें क्लियर येता आनी जे पेपरा मुखार तांणी कोर्टा मुखार हाडून दवरलां की ताजी स्पीच स्वताच ताणेंच बरयल्ली, कित्याक आमचेर एलिगेशनच तें आशिल्लें की स्पीच आमी बरयल्या आनी ताका दिल्या वाच, पण ताणें वाचल्या अशें. पूण आज सामकें it's made very clear that the speech was prepared by him and spoken by him. So there is absolutely no allegations that remains as against us. Sir, खंय तरी माधव खट्टराक अरेस्ट केला, you think it is an unjust thing तुमचे As तुमचे per side? me, definitely it's an unjust decision because एक म्हळ्यार तो 18 वर्साचो भुरगो, दुसरें म्हळ्यार see, there should be a due process of law that has to be followed. There are times and again decisions by the Honorable Supreme Court, Arnish Kumar म्हणा, सत्येंद्र कुमार अंतील म्हणा, हे जजमेंट सुप्रीम कोर्ट परते परते सांगता की बिलो 7 इयर्स इम्प्रिजनमेंट जर असले जाल्यार compulsorily you have to give a notice, initially under 41A of CrPC, now presently under 35(3) of BNSS. हांगा कंप्लीट लॉ बायपास करून हो अरेस्ट जाला, which was not at all required, at least in a case of a 18-year-old boy. So ह्या सिच्युएशनाक म्हाका दिसता की अनजस्ट जाला. इस मामले में तो ये है कि जो आज बेल का हेयरिंग था माधव खट्टर जी की, उसमें न्यायपालिका पर हमें पूरा भरोसा है. न्यायपालिका अपना काम कर रही है और वकीलों ने अपनी बात रखी है. अब इसमें जो भी होगा, लेकिन इसमें एक बात ये है कि आज पूरा देश देख रहा है, सत्य और धर्म की लड़ाई है. हम प्रभु श्री राम को मानने वाले लोग हैं जो धैर्य और मर्यादा में रहते हैं, लेकिन आज इस प्रकार से गौतम खट्टर जी हमारे एक बात को लेकर के इतना बड़ा देश में विवाद खड़ा कर दिया गया. हम चाहते हैं देश में शांति रहे, देश में मर्यादा कायम रहे और न्यायपालिका अपना काम करेगी, कानून अपना काम कर रहा है, लेकिन जीत सत्य की होगी, ये बात निश्चित है. हम हरिद्वार से आए हैं और गौतम खट्टर जी के लिए आए हैं, क्योंकि गौतम खट्टर जी इस देश के सनातनियों की आवाज़ है. गौतम खट्टर जी वेद के सिद्धांत की आवाज़ है. गौतम खट्टर जी सत्य की आवाज़ है और गौतम खट्टर जी इस देश के करोड़ों करोड़ युवाओं के प्रेरणा स्रोत हैं, तो इसलिए हम आए हैं. अब जो भी न्यायपालिका का फैसला होगा वो सबको मान्य होगा. न्यायपालिका अपना काम ईमानदारी से करती है.